फाटल्या अर्देवर माहीत जाले हिंगा आतां तुमी पळोवंक शकता डिस्कशन चलता पळय थंय आनी तितून पळय 4 आमदार आसा तशें तेंचे वांगडी आसा गिरीश बोरकर आसा आनी आफ्टर CM एज प्रेजिडेंट आतां कितें डिस्कशन करता पळय तेजे ते विचार करता आनी कितें डिसिजन घेवपाक जाय पळय ते CMान तांकां फाटल्या कांय वेळा पयलीं सांगलेलें आसा की तेजो कॉल ऑफ करचो म्हणून आनी तेजेरूच तेंच्या डिस्कशन चलता भितर गेला बाहेर